नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. फाटल्या 3व्या दशकात राजभाषा कायद्यात दुरुस्ती खातीर तशेंच रोमी लिपीचो शाळांत उपचारीक शिक्षणात आस्पाव जावचो म्हूण मागण्यो जातात आनी विधानसभेचे कांय वांगडी ते मागणेक धरून खासगी थाराव मांडटात. गोंय सरकारान ठाम भुमिका घेवन राजभाषा कायद्यात बदल जावचो ना ही भुमिका घेतिल्ले खातीर एर्नाकुलम केरळ हांगा जाल्ल्या अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 26व्या अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनात गोंय सरकाराक परबी दिवपाचो थाराव पास जालो. 2 दिसांच्या ह्या संमेलनाचो समारोप काल सांजे वेळार जालो. केरळ उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश एन नगरेश हे ह्या वेळार मुखेल सोयरे जाल्यार साहित्यीक जयंत काळकेणी हे खासा पयले सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. गोंयांत पेडणे, बार्देस, दिवचल, सत्तरी, फोंडे, सांगे, केपें आनी काणकोण अशा 8 महालात कोंकणी माध्यमांतली एकूय शासकीय मुळावी शाळा ना. पेडणे, सांगे आनी धारबांदोडा ह्या महालात तर कोंकणी माध्यमांतली एकूय मुळावी शाळा ना. गोंय शासनान राष्ट्रीय शिक्षण धोरण आनी राजभाषा कायद्याक धरून शिक्षणीक पावंड्यार कोंकणी माध्यमाच्यो मुळाव्यो शाळा दर एका महालात सुरू करच्यो आनी वांगडाच कोंकणी माध्यमांतल्या मुळाव्या शाळांक अर्थीक अनुदान दिवन शिक्षणीक साहित्य आनी सुविधांच्या निर्मिती खातीर पालव दिवचो असोय थाराव पारीत केलो. गोंय, कर्नाटक, महाराष्ट्र आनी केरळ राज्यांनी रावपी कोंकणी समाजाचे सांस्कृतीक, साहित्यीक, भाशीक आदान प्रदान जावचे नदरेन ह्या 4 राज्यांनी आपले मदीं एक समजिकायेची कबलात करची आनी ह्या 4 राज्यांनी शिकपी कोंकणी आवयभास आशिल्ल्या भुरग्यां मदीं एकचार आनी भावचार वाडीक लागचे खातीर धोरण आंखचे आनी ते खातीर गोंय शासनान फुडाकार घेवचो अशी मागणी ह्या वेळार केले. वट्ट 7 थाराव ह्या वेळार पारीत केले. मतदार पडताळणी मोहिमेत आयतारा मेरेन 8,27,608 अर्ज सादर जाल्यात. हे प्रमाण 69.84% आसा अशी माहिती वेंचणूक कार्यालया कडल्यान मेळ्ळी. आतां फकत 30% अर्ज सादर जावपाचे बाकी आसात. गोंयांत 11,85,034 मतदारां मेरेन अर्जांचें वांटप जालां. मतदार पडताळणीचे अर्ज दिवपाची मोहीम 4 नोव्हेंबराक सुरू जाल्ली. मतदारांक म्हायती भरून 4 डिसेंबर मेरेन अर्ज सादर करप आवश्यक आसा. खंयच्यान कितले अर्ज आयले ताचो दर दिसा जिल्लोधिकारी नियाळ घेतात अशी माहिती उत्तर गोंयचे जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांणी दिली. बीएलओ कडल्यान अर्ज सादर जावपाचें प्रमाण समाधानकारक आसा. गोंयांत 9 नोव्हेंबर मेरेन सगळ्या मतदारां मेरेन अर्जांचें वांटप जालें. हाचे उपरांत 10 नोव्हेंबर सावन अर्ज घेवपाक सुरवात जाली. भरिल्लो अर्ज घेवपा खातीर बीएलओक उण्यात उणे 3 खेपो घराक भेट दिवप सक्तीचें आसा. एक मंत्रमुग्ध करपी प्रदर्शनात नामनेचे अभिनेते अनुपम खेर हांणी गोंयांतल्या पणजीच्या कला मंदिरात कालच्या पयल्या मास्टर क्लासात पुरायपणान गुंतून शेकड्यांनी लोकांची मनां जिखली आनी गिवींग अप इज नॉट अ चॉयस ह्या विशयाचेर सत्रांत आपले बुद्दीन प्रेक्षकांची मनां मोहीत केली. अनुपम खेर हांणी फकत कांय दिसां आदीं सारांशांतली आपली मुखेल भुमिका हारून परत मेळोवपाची कथा सांगून ह्या सत्राची सुरवात केली. 6 म्हयने कठीण परिश्रम घेतिल्ली भुमिका अचकीत न्हयकारली ताका लागून ते खूब निराश जाल्ले. मुंबय शाराक सदां खातीर निरोप दिवपाचो संकल्प तांणी केल्लो आनी ते निमणे खेपे महेश भट ह्या सिनेमाच्या दिग्दर्शकाक मेळपाक गेले. अनुपम खेरांची तीव्र इच्छा पळोवन भट हांणी तांचो पुनर्विचार करून परतून तांकां फिल्मान घेतले आनी हो चित्रपट फुडें तांच्या कारकिर्दींतलो एक निर्णायक खीण जालो. ह्या अणभवाचेर चिंतन करतना हार मानप ना हो तांचो धडो कसो तांणी शिकलो हाचेर तांणी उजवाड घालो. जितलें म्हत्व मूळ संहितेक आसता तितलेंच म्हत्व अणकाराक आसा. देखून फकत 2 भाशांचेंच गिन्यान आसप पुरो जायना. 2 संस्कृतींचे आनी लोकजिणेचो अभ्यास भोव गरजेचो अशें अध्यक्ष शैलेंद्र मेहता हांणी सांगलें. ते केरळांत 26वें अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलनात कवी के अनंत भट माचेर कोंकणी साहित्याचो हेर भाशेंतलो अणकार ह्या सत्राच्या विशयाचेर उलयताले. तरेकवार थाराव संमत जावन कोंकणी संमेलनाचो काल समारोप जालो. हवामान. गोंय वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पणजे चडांचो तापमान 33.5 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. सध्या राज्यांत वातावरण सुकें आसा आनी फुडले कांय दीस हलके ते मध्यम प्रमाणांत धुके पडपाचो अदमास गोंय वेधशाळेन उक्तायला. हैदराबाद हांगा जाल्ल्या 21व्या राष्ट्रीय मास्टर्स जलतरण सर्तींत गोंयच्या श्रिया कारेकर हिका रुपया आनी कांस्य पदक मेळ्ळां. मडगांवच्या श्रियेन 100 मीटर बॅकस्ट्रोक सर्तींत दुसरो क्रमांक मेळयलो. हरियाणाच्या अपूर्वाक भांगरा पदक जाल्यार महाराष्ट्राच्या साक्षीक कांस्य पदक मेळ्ळां. गोंय जलतरण संघटनेचे अध्यक्ष योगीराज कामत हांणी पदक जैतिवंत श्रिया कारेकर हिका परबीं भेटयला.
आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.